येवकार तुमकां सगल्यांक तुमी लायव्ह पळयता गोवा रिपब्लीक 24 तास. सध्या आमी आसा आझाद मैदानान. तुमकां खबर आसतली आयच्या तारखेन मिराबागचे जे लोक आसा ते हांगासर प्रोटेस्ट करपाक येवपाचे आसले. तशेंच हांगासर तुमकां पळोवपाक मेळटा हेवी पुलीस फोर्स आसा. हे पळया. आनी हेवी पुलीस फोर्स आसपाचें कारण म्हटल्यार जे आझाद मैदान जे आसा जे सेक्शन 163 लागलेले आसा ह्या प्लेसीचेर, म्हणून आयच्या तारखेन हांगासर हेवी पुलीस फोर्स आसा. तशेंच आमच्या बरोबर आसा सर. येवकार तुमकां. आनी आयज मिराबागचो एक प्रोटेस्ट आसलो, कॉल केलेलो, कितें सांगपाचें दिसता हेजेर? आज आमकां हिंगा सायलेंट प्रोटेस्ट आहा आनी कांयच ना. आमकां कितें टेररिस्ट हांगकोळ्याक आमकां भितर घातली टेररिस्ट म्हणून. हां, कोण टेरर करता? टेरर म्हणजे कितें? भयता. हां, भिवपाची गरज ना इज द स्लोगन. भिवपाची गरज ना. मिराबाग तुमचो आवाज, तुमचे आवाज दाखलो आहा, पूण तुमच्या पार्टी आमचो आवाज तांकां आयकोंक पडोंक ना. ती नकळो लोक तंत्र आनी षडयंत्र हें चलना. लोकांचो आवाज फाटले आहा. आमकां मुखार याय, आमी सगळीं आहाय तुमच्या फाटल्यान. हांगासर सेक्शन 163 लागला ते सुद्दां बायपोल इलेक्शना खातीर फोंडा. हेजेर तुमचें मत कितें आसा? फोंडा खंय आनी पेंजीम खंय सेंट्रलायज. हां, तुमी खाली पॉयंट घाता कितें आमकां भिवपाक? आमकां भितर घालपा जाय. वी आर रेडी टू गो इनसायड. आनी कितें करतली तुमी? हां, सांगा. कितें अपील करूंक सोदता गोंयच्या सरकारा कडेन? आमी मागताय की तुमी ते भंडारा रिटर्न दिवपाचें स्क्रॅप केल्या म्हणून. आनी कांय पयस नाय. कितें आमी जाणाय तें मायनींग जातलें. हां, व्हडले जॅक कंपनी सगळे कोल हब आमकां नाका थिंगा. कित्याक ह्यो तुमी हाकेत ते इनवायरमेंट चेंज जातले. हां, तेंचे न्ही इकोलॉजिकल आहाय, झाडां आहाय. हां, तितून नुस्तें सगळे पिडे जातले. आयज 163 जे BNS सेक्शन लायलेले आसा पणजे आझाद मैदाना कडेन, हे सेक्शनाचेर तुमचें कितें मत आसा? ते आमकां भिवपाक आनी कांयच न्ही. तुमकां लागता लोक भिवपाचो आहा? भिवपाचो गरज ना. म्हणटा आमकां कित्याक भिवपाचें? आमकां आमचो प्रधानमंत्री सांगता भिवपाची गरज ना. तर आमी कित्याक भिवताले? सांगाय. कोणा भिवपाचें? तुमचें नांव कितें? म्हजें नांव जॉन. जॉन. सरनेम? जॉन बरेटो. या. थँक्यू सर.